आता बाबू आसगांवकारान एक स्टेटमेंट केला जेन्ना उलयता आसतना की जीत खरेंच रावतलो ना तुमच्या बरोबर ते दाखोवचो म्हणून जीत हो माझो बेस्ट फ्रेंड म्हणजे हांव ताका सारको म्हाज्या भावा सारको मानता आनी जेन्ना हांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयल्लो तेन्ना हांवें स्टार्टींग आमच्या जिताक घेवनूच हांवें तेजे कडेन मिटींग करून आनी हांव तेच्या पयलीं ताका वळखतालो तेजे हितून हांव आयज फुडें सरलेलो आनी हांव सदांच ताका म्हाजो भावा सारको मानता आनी आमचें केन्नाय आसता कित्याक हें जाता जेन्ना अटॅचमेंट आसता तेन्नाच ते मातशें कितें नाल्यार कितें जाता नाजाल्यार जायना तें तेका लागून जिताक लागून हांव केन्नाय तेज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून हांवें तेका आयज हेल्प केल्लो आसा तेज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून तशेंच तेणी म्हाका सगळ्यान बऱ्यान बरो हेल्प करून आयज म्हाका एमएलए हांव तेका सगळें जिताक दिता म्हाजें कित्याक जितान म्हाका सपोर्ट दिलो म्हणून त्या टायमार म्हणून आयज हांव पेडणा एमएलए जावंक पावलो हांव आयज सांगता जे आयज तोय म्हाका सारको भावा सारको मानता आमचे दोगांयचे हे बरें आहा पण म्हाका दिसता जीत म्हाज्या वांगडा फ्युचराक तेणी ऑलरेडी सांगलेलें आसा सगळ्या वचीत कितें प्रवीणापद आपण सपोर्ट करतलो मेन इम्पॉर्टंट कितें आसता कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपण काम करूं तें इम्पॉर्टंट आसता लोकां मदीं रावूंक जाय लोकांक कितें जाय पळय तें लोकांक हें करून दिवंक जाय तशेंच म्हाजें काम आहा तेणी पळयल्लें आसा आनी हांवें जेन्ना कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयलें तेन्ना अडेज वर्सां पयलें हांवें काम स्टार्ट केलें ते आयज तेकाय खबर आहा आनी तेणी आपल्या फूल सपोर्ट आयज म्हाका जितान त्या टायमार दिल्लो म्हणून आयज हांव एमएलए जाल्लो आसा थंयसर आय एप्रिशिएट हिम तेका सदांच हांव सारको भावा सारको मानता आनी फुडेंय बी हांव तेका केन्नाय कितें जालें जाल्यार हांव सदांच पयलीं तेका आसतलो म्हणजे जिताक म्हाज्या भावा सारको मानता पळय आनी जे पळय अशें तो बाबूचें सांगताय तो बाबूक सद्या तुमकां खबर आहा बाबूची एजूय कितें जाल्ली आहा ती तेणी म्हाका दिसता तेणी घरा रावपाची पण हांव काय म्हणना तशें कोणाकूय येवपाक हांगासर हें आसा पूण तो जोकर बा म्हणटा थोड्या इलेक्शनाक जोकर तेणीच हाडून तो एक जोकर सोडलेलो तोय माडगांवचोच जोकर तो आनी ते लोकल ऑफल म्हणून कोण तरी ती हांगासर येयल्ली आसा आनी हो तेन्ना तेका सपोर्ट तेणीच दिल्लो दोगूय मारगांवचेच ते दोगूय नेबर ते आनी पळय हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदता पेडण्यान काम करतलो जाल्यार सद्या आयज पेडण्यान म्हाजें घर आहा थंयसर ना म्हणल्यार 8 वर्सां जालीं हांव पेडण्यान रावता थंयसर पेडण्यान जाल्यार पेडण्यान रावन काम करून दाखोवंक जाय तेकाच खरोच पेडणेकार म्हणटा भायर रावन मडगांव रावलो बाबू मडगांव रावता आनी तो जोकर कोण हाडला तेणेन सोडला तोय मडगांव रावता तेंच्यांनी मडगांव रावन हांगासर पॉलिटिक्स करचें न्हू पेडणेकारान 24 वरां आमचें दार ओपन आसता 24 वरां सदांच एमएलए अवेलेबल आसूंक जाय तो हांव सदांच पेडणेकारांक अवेलेबल आसता जाल्यार पेडणे जे पळय आहा पळय ते मागीर आमचे लोक विचार करतले कोणाक हाडूंक जाय आनी कोणाक घरा बसूंक जावो कित्याक ऑलरेडी म्हाका लोकांनी धाडलेलो आसा आनी लोकूच म्हाजो विचार करतलो फुडें म्हाका जावो काय ना